कर्मेल प्रेरण ऐकूंक त्या मुखांतर देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक ऐतिहासच्या भोवमोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमी कर्मेलीत पाद्र्याब तुमकां नमस्कार म्हणटा. आयच्या दिसाच्या ह्या कार्मेल प्रेरण कार्याक स्वागत म्हणटा. सांगाता देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आमी भाग्यवंत हप्त्यांत आसा. आज एप्रिलाची 15 तारीख सोमार आनी जेजूच्या जिवितांतल्यो निमाण्यो घडयो ह्या दिसांनी आमी नियाळटल्या. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वळी 1-11 पर्यंत. पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेतानियाक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंय जियेतालो. थंय तांणी जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली. लाजर जेजू सांगाता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो. तवळ मोरयेन अर्दें लिटर भर अदीक मोलाचें आपुट्टू जटमांसी सुगंध तेल हाडन जेजूच्या पांयांचेर वतलें आनी आपल्या केसांनी तें पुसलें. घर सगळें त्या तेलाच्या परमळान भरून गेलें. तवळ जेजूच्या शिसां मदलो एकलो इस्कारियोत जुदास, उपरांत ताका विक्रीत करच्यार आसलो तो, म्हणालो, हें परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो. तो सोर देखून ताणें अशें म्हळें शिवाय ताका दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलेलो म्हणून न्ही. आपणा स्वाधीन आसलेल्या दुडवाचे चिरयेंत घाल्लें सोर्न काडची ताका संवय आसली. पूण जेजू म्हणालो, तिका तिचे इतल्याक सोडा. म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हणून तें ती दवरून घेवन दी. दुर्बळी तुमचे सवें सदांच आसतली, पूण हांव तुमचे सवें सदांच आसचो ना. जेजू थंय आसा म्हूण जायत्या सुदेवांक कळीत जालें देखून ते ताचेर मात्र न्ही, ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजरसाचेरय दिश्ट घालचे खातीर थंयसर आयले. प्रधान याजकांनी लाजराकी दिवेशी मारचो निर्धार केलो, कित्याक ताका लागून जुदेवां मदले जायते जण तांकां सांडून जेजूक सत मानताले. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडीनो, तुमकां मोगार पडोवन अनुभव आसा जाल्यार डेटिंग केल्लें जाल्यार त्यो घडयो तुमी उडासाक हाडा. जावं पुरो करार जाले उपरांत वा सैरीक गट जाल्ले उपरांत चेडू तवळ तवळ मेळटात, एकामेका उलयतात, विचार आशार पाशार करतात आनी तेन्ना एकामेका विशयांत ती समजतात, मात्र न्ही तांचो संबंद इश्टागात गूंड जाता. आनी ह्या वेळार ती कितें करतात, एकामेकाक इनामां अदल बदल करतात.
एक तो अनुभव. पयलें पुरा काजराक आयर दवरताले, सट्टाव पयशे दवरताले. उरले थोडे आयर वस्तू रुपार दवरताले. वय की नाही. तो खंयच्यो वस्तू म्हळ्यार तांच्या कुटुंबाक गरजेक पडच्यो वस्तू. तशेंच घरांत व्हंकलाक वेताना आमी वस्तू व्हरताले हांव, बर्थडे पार्टीक वेताना वस्तू व्हरतले हांव, इनामां दितले हांव. पूण आतां रीण काडन काजर जावचें जाल्यार, रीण काडन घर बांदलेलें जाल्यार आमकां आयर काडूंक लज. युअर प्रेझेन्स इन प्रेझेन्स ओनली म्हूण. तुमचो आयर तुमच्या हाजीरपणान. भाऊनो आनी भयणीनो, आयर दिवच्यान ती एक अर्थाभरीत चिंताप आसा. पयलें पळया, काजराच्या वेळार वोजी हाडटाली. वोजी हाडची कित्याक? कित्याक म्हळ्यार काजराच्या घरा जायतो खर्च आसा. रांदप जायचे, रांदपाक वरवीं जायचे, आनी रांदपाक जायत्यो संगती जायचे. आनी त्या देखून कितें करतालीं, त्या काजराच्या घरच्यांक कुमोग जावचे खातीर तांच्या कुटुंबाची वोजी हाडटालीं. तांदूळ, तेल, मांस आनी रांदवय. आनी ह्या वरवीं तांचो खर्च इल्लो उणो जातालो. आनी अशें एकामेका कुमोग करची, एकामेकाच्या आदाराक पावचें, ही एक आपुरबायेची रीत. पूण आज रीण काडन काजर जाता जाल्यार वोजें घेवंक नाका. आनी वोजें आज एक नाटक जाला. पोर हांवें एक व्हिडियो पळयलो, तातूंत एक थर्मोकोलाचो दुकोर हाडून आयल्यात. आनी एकल्याच्या हातांत एक मोगे आनी एकल्याच्या हातांत आनी कालिंगी एक एक आयटम. असलो वोजें करणं आमच्या संस्कृतीचो आमी संस्कृतीची मस्किरी करता सोड न्हू, आमची संस्कृती आमी वाडयना. त्या देखून म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, आयर घेवच्यांत कांयच लज ना. ती लज म्हूण लेखता जाल्यार तें आमचें उणेपण, आमचें उणेपण. त्या देखून मालगड्यांनी आसा केल्ल्या सोबीत अर्थाभरीत संस्कृतीचो, आचार विचारांचो आमी केळकुळां करचें नाका ह्या रितीन. आतां हांव कित्याक आयरा विशयान सांगतालो. केन्ना आमकां एक व्यक्ती मोगाचो आसा, ताका इनाम दिवंक वा आयर दिवंक वेता आसतना आमी हाताक बेळलेली वस्तू व्हरना, वा खंयच्याकी एका गुडाच्या अंगडी वचून थंय तावन वस्तू विंचिना, वा खंयच्याय एका मॉलाक वचून थंयसर आमकां पयले मेळलेली वस्तू विंचून हाडन आमी आयर दिना, गिफ्ट दिना, इनाम दिना. बगार आमी बरें करन, सोदना करन, आंगड वयर पोंदा करन, त्या व्यक्तीक खंयचें इनाम जोगतें आसा, खंयचें ताका चड फायद्याचें पडटा तें सोदून आमी हाडन दिता. इनाम हाडन दितना जाल्यार तें बेश्टें ताचे मुखार आमी उडोवन वचना, वा तो नातल्या वेळार ताच्या रुमा मुखार दवरून वचना, वा दुसऱ्या कोणाय कडेन दिवन वचना. बदलाक तें इनाम त्याच व्यक्तीच्या हातांत आमी दिता. मात्र न्ही, तूं म्हाका कितलो मोगाचो, तूं म्हाका कितलो इम्पॉर्टंट म्हणलें आमी तें इनाम ताका दितना सांगता. मात्र न्ही, थोडे पुटी आमी त्या इनामा विशयी ती एक दोन उतरां ताचे कडेन सांगून हें निजाकी मोलादीक इनाम, कित्याक तूं म्हाका काळजाक लागशिलो, तूं म्हाका इम्पॉर्टंट म्हूण आमी ताणें अनुभव करीशें आमी प्रयत्न करता. वय की न्ही.
तुमचो अनुभव तुम्ही हांगासर उडासाक हाडी येता. आता कित्याक ह्यो संगती आज हांव सांगते आसा. आयच्या वांजलांत आमी आयकुल्ल्यो संगती हांवें आत्तां सांगलेल्या संगतीक लागीं आसात. मोरी जेजू तांच्या घरा आयिल्ल्या वेळार अर्धे लिटर बरो अदीक मोलाचें आपुट्टू जटमांसी सुगंध तेल हाडून जेजूच्या पांयांचेर वत्ता आनी आपल्या केंसांनी तें पुसता. तें तेल जावन आसलें जेजूकू तिणें दिल्लें इनाम, गिफ्ट वा आयर. आता जर तिणें जेजू म्हणटा पळया तिका तिचे इतल्याक सोडा, म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हणून तें ती दवरून घेवन दी. एखाद्या वेळा निकेपाच्या वेळाक वा मेल्ल्या मोड्याक तेल पुसचें जाल्यार तिणें तकलेकी पुसिचें आसलें. पूण हांगासर ती ताच्या पांयांक वत्ता आनी आपल्या केंसांनी पुसता. म्हणजे पांयांक वचचें आनी केंसांक पुसचें आराधनाचें संकेत. एडोरेशन एंड वर्शीप, सरपडचें, हांव तुकाच म्हाका संपूर्ण रितीन दिता म्हूण सुचावचो एक संकेत. आनी ह्या मुखांत्र मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मोरी सांगता की जेजू हांव तुजो मोग करता. जें कितें तुवें म्हाका येदोळ केलाय आनी जें कितें आनी मुखार तूं करूंक वेताय त्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता, तुका आराधन करता. म्हजें जिवीत संपूर्ण रितीन ह्या म्हज्या आयरा मुखांत्र तुका ओपसिता. आनी जेजू न्हू असल्याच रितीचें एक इनाम जुदासा तावनी अपेक्षिल्लें. इनाम म्हणच्या की एक भक्त, मोरयेन आपणाची भक्त ते सुगंध तेल ताच्या पांयांक वच्चे मुखांत्र व्यक्त केलें. आनी असलीच भक्त जेजू न्हू जुदासा तावनी अपेक्षिल्ली म्हळ्यार कांय सूख जावची ना. कित्याक म्हळ्यार 12 जाणां शिसा पैकी तो एकलो. आपणाचो लागशिल्लो इश्ट जावन शिस जावन जेजून ताका विंचलेलें मात्र न्ही, 3 वर्सां ताका आपणाचो सांगात दिल्लो. आनी मात्र न्ही, आपणाची पयशांची थली ताणें जुदासाच्या हातान दिल्ली. पळय आमी कोणाक लागीं पयशे दिना न्ही, तें पयशे काडून दवरूंक आमी दिना. कोणा व्यक्ती लागीं आमकां विश्वास आसा, कोणाक आमी पात्य येता, तसल्या व्यक्ती लागीं मात्र दिता. आनी जेजून आपणाचे पयशे जुदासाक दिल्ले. फायनान्स मिनिस्टर जावन ताणें जुदासाक पिंचलेलें. आनी आतां जुदासा तावन असली एक भक्त तो अपेक्षिता जाल्यार तांतूं कांय सूख ना. पूण जुदास जेजू तावन कितें मेळटागी मनशांत चड असक्त आसलो सोडून जेजूक आपणें कितें दिजे म्हणचे विशीं तो चिंतिनातलो. समजलें गे? जेजू तावन आपणाक कसलो फायदो, जेजू तावन आपणें कितें जोडी येता म्हणचे विशीं तो चड चिंततालो सोडून जेजूक हांवें कितें करीचें, जेजूक हांवें कितें दिजे त्या विशीं तो चिंतिनातलो. पळय आज मोरयेन तें तेल जेजूक अर्पिल्ल्या वेळार तो म्हणटा पळया, कित्याक हें वेस्ट, कित्याक तेल विबाड करचें, हें मार्केटीन वचून विकलें जाल्यार 300 देनार मेळटे आसले आनी ते पयशे आमी दुर्बळ्यांक दिवंक आनी बरें काम करूंक साध्य जाता आसलें. पळय आज दुर्बळ्यांक कुमोग करचो
आनी करचे विशयेन उलोवचो हो मनीस थोड्याच दिसांनी त्याच जेजूक पयशां खातीर विकता. पळय ताची डुप्लिसिटी पळया, ताची डुप्लिसिटी पळया. आमचे राजकीय मुखेली ह्या दिसांनी इलेक्शन लागीं आयिल्लें आसतना व्हडलें व्हडलें उलयतात, विविध नमुनेच्यो भासवण्यो करतात. 5 वर्सां आदीं तांणी केल्ल्यो आनी आतांय करते आसात. आनी आमकां कळीत आसा हांची डुप्लिसिटी. कितें सांगलें आनी आज कितें केलां, आज कितें सांगतात आनी थोड्या वर्सां उपरांत कितें करतले म्हूण. तशेंच हो जुदास आज तेल विकून तांतूं आयिल्लो पयसो दुर्बळ्यां खातीर दिव्यतें म्हूण सांगचो मनीस फाल्या त्याच जेजूक पयशां खातीर विकता. म्हणटना ताचो मोग कोणाचेर गी म्हणून आमकां समजूं येता. एकाद्या वेळार तें तेल ताका दिल्लें जाल्यार कितें म्हळ्यार विकचें घेवचें पयशांचे हारबार पुरा जुदास पळयत आसलो. त्या देखून हें तेल जुदासाक विकूंक दिल्लें जाल्यार तांतले इल्ले कितलें आपणाच्या बोल्साक घालयत आसलें म्हणून तांचें चिंताप जावन आसलें. त्या देखून तो म्हणटा कित्याक हें तेल विबाडचें, मार्केटीन विकून मेळ्ळलो पयसो दुर्बळ्यांक दिवयेत आनी दुर्बळ्यांक दितना तांतले इल्लें बोल्साक घालयेत. कित्याक म्हळ्यार वांजेलिस्त म्हणटा पळया, दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलेलो म्हूण न्हय ताणें अशें म्हणलें. आपणा स्वाधीन आसलेल्या दुडवाचे चिरयेन घाल्लें सोर्न काडची ताका संवय आसली, सोर्न काडची ताका संवय आसली. त्या देखून आज दुर्बळ्यांक वसरे जुदासा हें तेल विकून दुर्बळ्यांक पयशे दी म्हूण जेजून सांगलें जाल्यार तांतले इल्ले तो बोल्साक घालतो आसलो. त्या देखून जेजूच्या वा दुर्बळ्यांच्या मोगान ताणें सांगलेलें न्हय, भागार ताच्याच स्वार्थान आपणाक कितलें भितर घालयेत म्हणचे एका आशेन ताणें अशें सांगलें. भोवन आनी भयणीनो, भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसां आनी ह्या वेळार आमी कोणा भाशेन जावचें, कोण आमकां आदर्श, मोरी वा जुदास. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जेजून आमचे खातीर केल्लो त्याग, सॅक्रिफीस, प्रत्येक जावन ताच्या जिवाचोच आमी नियाळ करूंक जाय. जेजून मोरयेच्या जिवितांत केल्ली महत् कार्यां वर्णून ताका अर्गां दिवन आज मोरयेन ताचे पांय त्या सुगंध तेलान माखले. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी जेजून आमच्या जिवितांत केल्ली महत् कार्यां नियाळूंक फावो, ताचो मोग आमी अनुभव करूंक फावो आनी त्या मोगा खातीर न्हय तेल, न्हय वाती, न्हय फुलां, भागार आमचेंच जिवीत आमी समर्पूंक फावो. तर असल्यो एक बरी करणी ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत करूंक आमी प्रयत्न करया. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे संप्रीत मोंतेरो शक्तीनगर मंगळूर, लेतिशा डिसोजा मंगळूर, फिलोमिना रोड्रिगस दुबय जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्मदिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. तशेंच आज PUCच्या भुरग्यांचे रिजल्ट येवंचेर आसा. सर्व भुरग्यांक बरें फलितांश येवचे खातीर आमी मागया. आमच्या देशांत जावं कसो चुनाव बऱ्या रितीन जावच्याक, बरे मुखेली आमकां विंचून येवच्याक आनी तशें विंचून काडचे तें सर्व आमच्या नागरिकांनी तांचे मतदानाचे हक्क चलोवच्यान तशेंच गिमशिले दीस दग सडते आसा आनी ह्या वेळार ह्या वर्सा बरो पावस आमकां मेळचे पासत
सर आमच्या दानींचो बेनिफॅक्टरांचो बायबल डायरेक्ट स्पॉन्सर केल्ल्यांच्यो एज्युकेशन फंडाक आदार दिल्ल्यांचो आमच्या सेमिनरिस्तांक पोसकी घेतलेल्यांचो आमी उडास काडटा तांचे पासून आमी मागता. मोकळे जेजू, तुवें म्हजेर वतलेल्या आशिर्वादा खातीर हांव तुका कशें अर्गां दिवं. हांवें कितलें अर्गां दिल्यारय तें उणेंच. पूण मोगळ्या जेजू, आज म्हाकाच तुजे मुखार हाडन हांव म्हाकाच तुका समर्पिता. तुज्या मोगाक हांव तुका सदांच ऋणी रावता आनी ह्या मोगांत हांव न्हू केदींच वेगळासार जावंक तूं म्हाका सोडिनाका. म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बौन्य भणिनो, बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर फाल्यां मंगळाराच्या सकाळीं 5:30 तावन बुधवाराच्या सांजेच्या 9 वरां पर्यंत 40 वरांचें निरंतर आराधन आसा. आनी हें आराधन घंट्या लेखार विविध पंगड चलोवन व्हरतले. रातींची जागरणी आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या 40 वरांच्या आराधनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. तुमकां साध्य आसा त्या प्रमाणे ह्या आराधनांत भाग घेवंक आमी आपोवणें दिता. फाल्यां सकाळीं 3:30 वरार 5:30 वरार फाल्यां सकाळीं 5:30 वरार 5:30 मिसाच्या बलिदाना सांगाता हें आराधन सुरवात जाता. आनी परवां बुधवारा सांजेच्या 9 वरार मिसाच्या बलिदाना सांगाता तें आखेर जाता. आनी ह्या संदर्भार कुमसार जावंकी तुमकां अवकाश आसा. त्या देखून तुमकां जावचे प्रमाणे ह्या आराधनांत भाग घेवंक प्रयत्न करा. हांव बाब स्टीवन पिरेरा करमलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.